आयज आमी सांतिस्तेवन आहा आनी सांतिस्तेवन आमचे बरोबर आहा आमचो मोगाळ उमेदवार ZBचो ग्लेन काब्राल आनी त्याच भाशेन आमकां मॅक्झिमम सपोर्ट आनी तेजेच बरोबर आमी फुडें सरले ते समील वलवयकर. ही आमची फूल एंटायर लोक आहा, सगळे आमी जुंयेकार. आमी आतां चिंतलां काँग्रेसाक आमी जिखोवन हाडटले. काँग्रेस शिवाय आनी कोण ना. आमी खूब वर्सां काडली हिंगा BJPच्या अंडर आनी दुसरे गव्हर्मेंट्साच्या अंडर आनी आमी पयले ते आमकां कशें फटयतले. ह्या फाटी आमचो ठार निश्चय एकूच, ओन्ली काँग्रेस. थँक्यू सो मच. ग्लेन बाब सद्याक सांतिस्ते आहा तूं आनी तुमचें कॅम्पेनिंग चालू आहा. कसो रिस्पॉन्स आहा लोकांचो? लोकांचो भरपूर पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स आहा आनी लोकांक जाय आसलो काँग्रेस. आमी आतां जितले घरांनी गेला लोक म्हणटा काँग्रेस आहा मरे, म्हणटा आमी आहा म्हणटा, कित्याक ते सगळे काँग्रेस सपोर्टर्स आनी ही जावन आहा काँग्रेस बेस्ट वन. सो लोकांक सगळ्यांक काँग्रेसूच जाय आसलो आनी तशें जाय तशें आमकां डिमांड आसलो आमच्या लोकांचो आनी आमच्या वर्कर्सांचो. तो आमचो डिमांड आमचे सिनियर पार्टी लिडर आयकून आमकां सीट दिल्लो आहा. सो लोकांनी आमच्या बरोबर रावतले म्हूण सांगला आनी परतो काँग्रेसूच जैतो बंद जातलो हिंगा. हेच्या पयलीं आमी पयला काँग्रेसीचे लिडर काँग्रेसाक सीट मेळलोले असेंब्लीक पासून, पूण आतां हे फुडें कंटिन्यू अशेंच उरतलें. हो सीट फकत काँग्रेसूच जिखतलो. सो आमकां ते सगळे काँग्रेसा लागीं आमच्या वोटर्सां लागीं आनी आमच्या वर्कर्सां डिवायड जायनाका. हो सीट फकत काँग्रेसीचो आनी काँग्रेसीकूच मत मारा तुमी आनी काँग्रेसीचोच आमचो जो आमचो बेस्ट आहा तो सामान दवरपाक जाय. वोट फॉर काँग्रेस आनी वोट फॉर मी. आनी ह्या सिटार कसलेंच फ्रेंडली फायट हो कॉम्प्रोमायज ना. हो फकत काँग्रेस सीट काँग्रेसीकूच मारा आनी कोणें तुमकां कितलेंय सांगीत जाल्यार आमी हे पार्टीचे ते पार्टीचे काँग्रेस एलायन्स कांयच ना. हो सीट जावन आसा काँग्रेसीचो आनी काँग्रेसीकूच मारूंक जाय तुमी वोट. जेन्ना तूं हावस टू हावस कॅम्पेनिंग करता थोडे इश्यूज बीन लोक तुज्या फुडें मांडटा आसतले. कितें इश्यू? जायते इश्यूज आमी पयले हिंगा रोड आतां सारकी काबार जाल्ली आहा. लोकांनी जायते रोड आहा. एक कडेन माणूस बुडलेले आहा. माणूस आमचे मडोवन तिंगा शेतां हाडसाण येयलेली आहा. बांयो लोकांच्यो बांयो हाडसाणीन बुडलेले, उदक पिड्यार जाल्ले आहा. जायते लोकांनी इश्यूज काडले, सांगला. आमी जाता थंय हांव ते इश्यू सॉल्व करपाक ट्राय करतलो, कित्याक आतांच कळला इश्यूज रस्त्याचे जाल्यार चड मेजर इश्यूज. सगळे वयता थिंगा रस्ते काबार जाल्ले आहा, शेतां पाड जाल्ली आहा. सो हे दोन मेजर इश्यूज आमकां सांतिस्तेवन लोकांनी सांगलेले आसा. समील बाब तुवें हांगासर आहा, तुका कितें सांगचें दिसता? हे आमचो काँग्रेस पक्षाचो खोर्लीम ZPचो उमेदवार बाब ग्लेन काब्राल हाजें कालच्यान ऑफिशियली डोर टू डोर कॅम्पेनिंग सुरू जाल्लें आसा आनी आमची सुरवात आमी सांतिस्तेव ह्या सुंदर अशा गांवांत आमच्या केल्ली आसा. आनी तुमी पळयता ह्या आमच्या बरोबर आज समर्थनाक म्हाका दिसता मोठ्या प्रमाणात महिला आसा, युवा आसा आनी बाकीचे इतर काँग्रेसचे समर्थक मोठ्या उत्साहान आज आमी डोर टू डोर कॅम्पेन करता आनी तो प्रतिसाद आमी काल पळयलो. म्हणजे खरें म्हणचें मतदार म्हाका दिसता खूब कडेन काँग्रेसच्या उमेदवाराची वाट पळयताले आनी तो म्हाका उमेदवार काँग्रेस पक्षान एक बरो उमेदवार दिला जो लोकां खातीर झगडटा, लोकां बरोबर ग्रावंडार स्थित आसता आनी एक विथ गूड क्रेडिबिलिटी जो रिस्पॉन्स आमकां पळोवंक मेळटा. तातूंत आमकां खास करून आमी कॉन्फिडंट आहा की जो आमी सदैव म्हणटाले की हो काँग्रेसचो बालेकिल्लो, आज हांगा खूब प्रयत्न जाता की वेगळे अफवा पसरपाची, पूण हांगा काँग्रेस पक्ष ठामपणे BJPक हरोवपाक काँग्रेस पक्षाचे सगळे समर्थक आज पोट तिडकीन भायर सरलेले आसा. आनी कोणीय कितेंय म्हणू कसली फायट असली फायट हांगा कांयच कोणाचें आयकून घेवपाची गरज ना. हांगा काँग्रेस वर्सीस BJP, जी BJP आज गोंयांत म्हाका दिसता तुमी गोंयचें अस्तित्व काबार करपाक फुडें सरलेलें आसा. गोंयांत आमची जी सेक्युलर आयडियोलॉजी आज तुमी पळयता की हांगा सुद्दां तुमी पळयता की सगळे धर्माचे लोक आज एकी कडेन येवन ग्लेन काब्रालाक सपोर्ट करता. ती सेक्युलर आयडियोलॉजी टिकोवपाक ही अत्यंत म्हत्वाची गरज आसा आनी जी आमच्या मदीं फूट घालपाचो हो BJPचो प्रयत्न आसा तो हाडून पाडटले जाल्यार काँग्रेस पक्ष आनी काँग्रेस पक्षाच्या उमेदवाराक एक निवडून हाडपाची गरज आसा. आनी म्हाका खास करून खात्री आसा की सांतिस्तेवचे आमचे सगळे मतदार जे हुशार आसा, शिकलेले आसा आनी तेंच्या मदीं एक सगळ्यांक खबर आसा की काँग्रेस पक्ष मजबूत सदैव तेंच्या बरोबर रावल्लो आसा. त्या खातीर ह्या आमकां खात्री आसा की येणाऱ्या जी जिल्हा पंचायत निवडणूक आसा तातूंत ग्लेन काब्राल प्रचंड मतांनी निवडून येतलोच, पूण तातूंत महत्वाचो वांटो जर आसतलो तो सांतिस्तेवकारांचो आसतलो, सांतिस्तेवच्या मतदारांचो आसतलो, हातूंत मात्तूय दुबाव ना. थँक्यू.